जीवावाक्या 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 आम्ही करसोवो नियाळ एक खरें आराधन म्हळ्यार कितें आनी देवाक कसलें आराधन आनी भक्तीपण मानवतागी म्हणल्या विशयांत आमी नियाळ करूंक आसा देखून ताका पुरक जावन किर्तन 15 आमी आयकोवया उपरांत त्या किर्तनाचेर थोडो नियाळ आमी करूंक आसा. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो. किर्तन 15 ओळ 1 तावन 5 पर्यंत. देवाच्या मंदिरांत भितर सरच्याक गरजेचे सुगून. देवाच्या मंदिरांत भितर सरच्याक गरजेचे सुगून. सर्वेस्पोरा तुज्या तंबांत कोण रावतलो? तुज्या पवित्र पर्वतार कोण वस्ती करतलो? निर्दोषपणी जियेता आनी न्याय नितीन चलता तो. काळजांतावन सत उलयता आनी आपले जिबेन निंदा करिना तो. आपल्या इश्टाक कसलेंच वायट करिना आनी आपल्या पेल्याचेर बदलाम घालिना तो. खोट्या मनशांक कांठाळटा पूण सर्वेस्पराक भियेतल्या मनशांक मानान लेखता तो. आपल्या पेल्याक दिल्लो सोपोत मोडिना तो. रिणाचेर वाड घेना आनी निराप्रद्यांक वायट करूंक लोंस घेना तो. जो मनीस अशें करता तो सदां काल तीर रावतलो. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. मोगाच्यानो थोडो वेळ आमी अर्गां तुका जेजू होगलाप जेजू हालेलुया म्हूण सांगून व्हडल्यान हातांनी उखोल आमी देवाक इल्लो वेळ महिमा दिली. देवाक तें मानवालें म्हूण चिंतात की तुमी? वय म्हणली जाप सारकी जातली जर तर किर्तन 15 त्यो वळी आतां वाचुल्ल्यो आसात जाल्यार मात्र. ना जाल्यार बिलकुल मानवाना आनी ताका देवाची गरजी ना. देखून जेजून म्हणली तीन उतरां सथान आनी आत्म्यान हरएकल्यांनी सर्वेस्परा देवाक आराधन आनी भजन करीजय. सथान आनी आत्म्यान. ना जाल्यार आमची बोब देवाक गरजत ना. ताका मानवातकी म्हूण सांगूंकय साध्य ना. देखून थोड्यो संगती मोगाच्यानो गरजेच्यो संगती. कांय नॉवेन्स कांय आसचें ना तें म्हाकाय कळीत ना. कितें आमी दिसपडटें आयकता तेंकाय तिके दुसऱ्या रितीनी कांय सांगचें आसतलें. तस्सो देवाचें उतार तेंच. पूण देव आमकां हरये पटी देवाचें उतार वाचतना कांय तरी नवी समजोनी नवी जानवाय एक नवी दिशा एक नवी दीस दिता. त्या विशयान दुबाव ना. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतार तितलें सत्यवंत आसा. देखून देवाच्या उतराचेर थोडो आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. पवित्र आत्म्याची ससाय आमी मागल्या आनी खंडी जावन पवित्र आत्मो आमकां थोडी कृपा दितलो ताचें उतार अर्थ करून घेवंक. तुमी आयकलां जावंक पुरो. फादर जो मन्नातान रिसंटली बरयल्ल्या एका बुकाचेर त्या प्रस्तावनांत तो एक गणीत अशें दिता. काल्पनीक रितीन तें कोणा एका मनशाक म्हूण सांगून सांगलें न्ही. एक काल्पनीक पूण काल्पनीक रितीन मस्तू संगती 8 आपूण आसात. एक नांव दिलां एका याजकाचेंच नांव दिलां तें फादर पीटर मोरान पावलो. आनी मोरान पावलो मागीर तो वयर गेल्ल्या वेळार ताची थंय झडती सुरू जाता. क्वेश्चनां सुरू जातात. ताणें इसारच्या प्रास पयलेंच वो म्हणटा हांव पिटर म्हणालो. हांव पिटर. देखून थंय ताका जाप दिली हांगा सरकार नांवाक कांय मोल ना म्हणालो. नांवाक कांय मोल ना. मागीर तितलें म्हणल्यार कुडलें अरे नांवाक मोल ना जाल्यार आनी दुसऱ्यांक आयलें सर्तीक सांगून तांकां एक इम्प्रेस म्हणी करया.
हांव फादर पिटर म्हणालो. देखून तो म्हणालो हांगा नांवाच्या पयलें कांय बरयलां जाल्यार ताकाय मोल ना म्हणालो. प्रिफिक्साक आमी कांय गौरव दिना म्हणालो. तितलें म्हणटना आतां नांवाच्या पयलें घाल्ल्या फादराकी मोल ना आनी पिटराकी मोल ना. तर आतां आनी कांय पुणी सांगया म्हूण सांगून हांव फादर पिटर म्हूण सांगून ताचें एक जावंक पुरो तो दिएसिसीचो या कॉंग्रेगेशन आसो धार्मीक मेळ आसो तेंय सांगता तो. परतून तो म्हणालो आमी सफिक्साकी मोल दिना, नांवाच्या उपरांत कालें बरयल्यार ताकाय मोल ना. अरे तर मागीर तुमी कालें कशें चॅक करचें कशें? चॅक करूंक आमच्या लागीं मिशीन आसा म्हणालो तो. आमी सगळ्यात मनशाक घालचो मिशिना भितर आनी स्कॅनिंग करचें. मागीर स्कॅनिंगांत रिपोर्ट येता. त्या रिपोर्टा प्रमाणे आमी मनशाची झडती करची, ताका इनाम घे, कालें शिक्षा घे, त्या प्रमाणे दिवची. दुसरी वाट ना जायत म्हणालो. हाका सगळोच आसा तसो मिशिनान तांणी घालो. एक 15 मिनटां उपरांत सगळी वरोवणी करून ताचो रिपोर्ट आयलो. रिपोर्ट इंट्रस्टींग. रिपोर्ट म्हणटा ह्या मनशाचो मेंदू बरो आसा. कित्याक म्हळ्यार ताणें गरजेवंतां पासत आनी तिगे कश्ट जातल्या पासत आनी कोणाक गरज आसा तांचे पासत बरी योजना ह्या मनशान मांडून हाडल्यान ह्या मनशाचो मेंदू बरो आसा. टीक मार्क घाला रायट. ह्या मनशाचे हात बरे आसात. कित्याक म्हणल्यार ह्या मनशान बरीं कामां केल्यान, दान धर्म केला, कोणाक गरजेक पावला, कोणाची दुकां पुसल्यान हात बरे आसात. ह्या मनशाचे पांय बरे आसात म्हूण सांगून आयलें. पांय बरे आसात कित्याक म्हळ्यार तो एकामेकाच्या गरजां खातीर धांवला. ताचे पांय बऱ्या कामाक ताणें उपयोग केल्यात, पांय बरे आसात. ह्या मनशाचें काळीज बरें आसा. ह्या मनशाच्या काळजांत इल्लो मोग आशिल्लो आनी हेरा विशांत ताका हुस्को, कंत हुस्को आशिल्लो. काळीज बरें आसा. तितल्यार जालें. 4 संगती आयल्यात, रिपोर्ट आयलें. मागीर सांगाती आहले तांकां इल्लेशें आणकी क्युरियोसिटी. कोणे एकल्यान म्हळें की अरे तो प्रोविन्शियल जावन आशिल्लो. मागीर ताचे कडेन एक बोलेरो आशिल्लें. ताचे कडेन लागिल्लें की 2000-2500 बूक आशिल्लें. मागीर ताणें डॉक्टरेट पुरा केल्लें. शिकलो मनीस, ताका उंचल्या शिकपाक पुरा धाडिल्लें. ताका परतून आतां ताका जाप दिचें न्ही. परतून मिशिनाचेर एंट्री करतना जाप आयली खंय थिंग्स फावंड मिसींग. त्यो संगती नात. त्यो संगतीचो उल्लेखच ना. आनी मागीर तो आखेर करता मनशाची मोगाच्यान कितें बरें केलां तें मनशाक देवा मुखार रावोंक फावो करता. काल्पनीक गजाल. देखून ही कोणाकी बोट दाखोवचें नाका. ही काल्पनीक, पूण त्या काल्पनिकांत एक आमच्या जिणयेक कितें म्हणी एक लागचे तसल्यो थोड्यो संगती आसात. देखून मोगाच्यान आमी मुखार येता आसतना ह्या आमी उद्देश केल्ल्या विशयांत देवा समोर रावोंक गरजेचें सुगून कसलें इतलेंच. हें तुमी हर एकल्यानी तुमकां विचारचें, हांवें म्हाका विचारचें. देवा मुखार रावोंक हांव योग्य गे. देवा मुखार म्हाका रावोंक मेळात गे. देवा समोर म्हाका त्या दिसा कांयपणी आपूण व्हरतीत गे. त्या दिसा म्हजी जाप कसली आसतली. ह्या म्हाका काळाकाच्या कुडांत उडयतलें. हाका पुराक जावन पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा. सुरवेर आमी पळयलें जाल्यार पवित्र पुस्तकाच्या आरंभार पळयलें जाल्यार सॅक्रिफीस जाय जंय, मनजातींक मारी जंय. देखून सुरवेर सॅक्रिफिसा विशयांत मस्तू बरयलां. सॅक्रिफीस कशें भेटय जंय, कित्याक भेटय जंय, केदाळा भेटय जंय, ताचे गूण कसले जाय जंय, ताची प्राय कितें जाय जंय, ताका कितें चडवणें आसोन हें पुरो मस्तू संगती सॅक्रिफिसा विशयांत उलयल्या. जाल्यार मुखार मुखार येता आसतना प्रवाद्यांनी सॅक्रिफिसा विशयांत उणें उलोवन मनशाच्या जिणये विशयांत म्हळ्यार मनशानच करचो सॅक्रिफीस कसलो. मनजातीक मारून भेटयलो सॅक्रिफीस न्ही, मनशाच्या जिणयेंत मनशान करचो सॅक्रिफीस त्याग कसलो ताका चडीत महत्व दिलां. देखून तें आमी आज पळोवंक जाय. देखून इसाया प्रवाद्याचें ग्रंथ अध्याय 1 ओळ 12 तावन 17 म्हणसर आमी तिकेशें पळोवचें बरें. कोणा लागीं पवित्र पुस्तक आसा तुमी उक्तें करा, नातल्यांनी आयकल्यार पुरो. इसाया प्रवाद्याचें ग्रंथ 1 अध्याय ओळ 12 तावन फुडें. कितें म्हणटा सर्वेस्पर देव. मोगाच्यान थंयसर 11वी वाळ अशें म्हणटा तुमच्यो अगणीत बलयो म्हाका कित्याक. बोकऱ्यांची होम बली आनी पुस्तू वासरांची सरब म्हाका भरपूर जाली. आनी मागीर बायन आतां वाचलें तुमी म्हजें दर्शन घेवंक येतात तेन्ना
हें तुमच्या हातांतलें कोणें इसारलां? पाड्यांचें आनी गोरवांचें रगात आनी सराप कोणें इसारल्या? म्हजीं आंगणां आनीक मुस्ती नाकात म्हणटा. जर तर तुमी खाली ही सराब आनी रगात आनी मांस आनी बलयो सुकणी आनी मनजाती घेवन येता जाल्यार म्हज्या आंगणांत आनी मुखार पांय दवरिनाकात. कठीण उतरां. म्हजीं आंगणां आनी मुखार मस्ती नाकात. आनी मुखार म्हणटा तो, व्यर्थ बलिदानां म्हजे मुखार हाडिनाकात. तुमचो धूप हांव कांठाळटां. कितलींशीं वर्सांत हांव न्हू धूप भेटयला, कितलींशीं वर्सांत हांव न्हू मनजाती बली भेटयल्यात. सर्वेस्पर देव म्हणटा, व्यर्थ बलिदानां म्हजे मुखार हाडिनाकात. तुमचो धूप हांव कांठाळटां. आमास, साब्बात आनी जोमत्यो, खोटेपण आनी दबाजो म्हाका सोंसाना. ताचो अर्थ दबाजो नाका म्हणून न्ही. मोगाच्यान दबाजो जाय. वर्साक एकपटी व्हडलें फेस्त, तारीखेचें फेस्त करी जायच आमी. देखून कोणेकलो म्हणटा बरयणार, वर्साक एकपटी आयदा पुजे ना जाल्यार गॅरेजीक सुणें पांय दवरचें ना खंय. आयदा पुजे आसले वरवींत सगळें सुनो आनी बरा काडचो. देखून अंगडी पुजे करचें ताका अर्थ आसात मस्तू. दिल्लें रीण पुरा फाटींगान गो. अंगडी पुजे येता म्हणटा आसतना 15 दिसां पयलें रीण दिनात अंगडीकार. दिल्लें महत्व वसूल करचें, नाल्यार अंगड बंद पडटा. देखून हाच्या फाटल्यान जायतीं राजांवां आसात. देखून वर्साक एक पटी फेस्त म्हणी करना जाल्यार इगर्जेन ते पुरा पाड जाल्ले लायटी कोणी बदलिना. ती बंद जाल्ली फॅनाय रिपेरी करनात. देखून दबाजो खंडीत जाय. पूण दबाजो दबाजार उरल्यार जायना. दबाजार हांगा येता वर्सा एपणी वोडदानी आसतना कितें सगळें एरिया चकाचक जाता. कदेलांक समेत इलो साबू आनी प्रागान धुतात. जाय गरज आसा. ते सगळो तसो वांटो. पूण सर्वेस्पर देव ताच्या प्रासडीत कितें म्हणटा, तुमचो धूप कांठाळटां. आमास, साब्बात, जोमत्यो, खोटेपण आनी दबाजो म्हाका सोंसानात. तुमचो आमासो आनी उत्सव हांव कांठाळटां. पूण कितें म्हणटा मुखार बारीक गरजेची ओळ आसा. ओळ 15. तुमचे हात विस्तारून धरतात तेन्ना हांव म्हजे दोळे धांपतां. म्हळ्यार हांव पळोवंकच पळयना म्हणटा सर्वेस्पर देव. जायतीं प्रार्थना तुमी केल्यार हांव तुमकां खाण दिवचो ना. कित्याक तुमचे हात रक्तान भरल्यात. म्हळ्यार हात मेळ्ळे जाल्यात. देखून मनशा मोगाच्यान तुमकां आनी म्हाका आमची जिणी सतान आनी आत्म्यान देवाक आराधन करचें म्हळ्यार एक नितळ जिणी. नितळ जिणी ना जाल्यार आराधनाक कितेंच मोल ना. देवाक ताची गरजी ना. देवाक तें सोंसाय ना. देव कांठाळटा. आनी मुखार कितें म्हणटा, मुखार आमकां भोव गरजेचें सांगलां. देखून कितें करी जाय, तुमकांच धुया. ओळ 16. नितळ जाया. तुमचें खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा. ताचो अर्थ आमी खंडापटे कोटी मनशां म्हणून न्ही, पूण इल्लेशें उणेपण खंडीत आसा. तें ना म्हूण सांगो की अर्द्यार हात दवरून सांगो कोण्णा की धैर पावचें ना. आमी चड कोटी न्ही, खंडापटे बरी म्हूण सांगो की जायना. कोण एकलो म्हणलो की हाका बरें म्हणून आल्तारी दवरूंक की जायना, पाड म्हणून भायर उडोवंक की जायना सायबा. खंय की मते घाता आसा आमी. बरी गजाल. देवाक अर्घां दिवया. आमचें तें इल्लें उणेपण आसा, बरेपणी आसा. पूण आज असल्या एका संदर्भार आमी सांगता येता आसतना देवाच्या उतराचेर नियाळ करता आसतना म्हाका आनी तुमकां एक आपोवणें खंयच्या रितीनी आमी नितळ करूंक आसा ताका जाप मागीर सविस्तार किर्तन 15 आसा तें पळोवया. बरें करूंक शिका, न्याय नीत सोदा, कश्टांतल्यांक आदार दिया, अनाथांक न्याय करून दिया, विधवेचो पक्ष घेवन वाद करा. ओळ 17. कसली एक अपुरबायची एका वळींत 5-6 संगती दिल्या जाल्यार एक एक ओळ पुरो मोगाच्यानो आमची जिणी बदलूंक. देखून मस्तू वासिचें म्हणून ना, इल्लेशें वाचल्यारय पुरो, पूण वाचल्या उपरांत तातूंत कितें सांगलां तें आमी पळोवंक जाय. देखून कितें म्हणटा, बरें करूंक शिका, न्याय नीत सोदा, कश्टांतल्यांक आदार दिया, अनाथांक न्याय करून दिया, विधवेचो पक्ष घेवन वाद करा. आनी तो वळू कितें जातलें ताका मागीर जाप मुखल्या वळींत आसा. तुमी मागल्या वेळार सगळें तुमकां मेळटलें, तुमकां बरें जातलें. ह्यो संगती मोगाच्या न्हू. हें इजाया प्रवाद्याचें ग्रंथ 1 अध्याय
ओळ 12-17 म्हणशेर. मुखार प्रवाद्यांची उतरां थोडीं आमी लक्ष दिवंक जाय. कितें म्हणटा प्रवाद्यांचें उतार? होसेया प्रवादी 6 अध्याय ओळ 6. होसेया chapter 6 verse 6. सो कितें म्हणटा? म्हाका मोग जाय न्हय यज्ञ बलिदानां. मोगाचें जिवीत जाय. एकामेका साबोन पडचें आसलें न्ही, मोगाचें जिवीत जाय. देवाची वळख जाय म्हणटा. देवाची वळख जाय, होम बलियो न्ही. मोग आनी देवाची वळख ह्यो 2 संगती जाय. आनी हेंच तें देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग म्हळ्यार तेंच संपूर्ण जालां तातूंत. देखून मोगाचें जिवीत जाय आनी देवाची वळख जाय, यज्ञ आनी होम बलियो न्ही. कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या एका मोर्नाद्वारे सगळ्यो होम बलियो तें पाड्यांक मन जाती मारचें संपूर्ण बंद जालां. देवान तें बंद करून सोडलां, गरज ना ताची. जेजून ताचें रगात दिलां. हांवें आनी तुमी आमचो इल्लो गम दिल्यार बरो. नितीचें न्यायाचें जिवीत म्हळ्यार हें. देखून आमी जेजू बरीच आमचें बोट घातन रगात दिवची गरज ना, पूण रगात आमी आठय जाय. एकामेका पासत रगात आठोवचेंच सर्वेस्पोर देव आमकां आमचे तावन आशेता. मुखार कितें म्हणटा आमोस प्रवादी? 1-4 जण प्रवादी बारीक कठीण उतरांनी उलयतात. आमोस प्रवादीचें ग्रंथ 5वो अध्याय ओळ 20-1-4 पर्यंत. हांव परबांचो द्वेश करतां, म्हाका तांचो कांठाळो येता. दबाजीक परबो म्हाका नाका. पळय परतून 3 उतरां. तुमच्या बलयांचेर होम बलयांचेर हांव नदर सयत घालिना. गितांची बोबाट पयस करा. तरेपटी एक चिंता भासता. तरेपटी व्हडल्यान कांय एक बॉब घालून कांतार म्हळ्यार बॉब सर्गाक पावता म्हूण सांगून. नितळ जिणी ना जाल्यार ती बॉब खंयी पावना. जिणी नितळ आसा जाल्यार मौनपणी 1-2 उतरां सांगलीं देवाच्या काळजांत आनी कानांत तीं जमो जातलीं. ताचो अर्थ व्हडल्यान कांतार नाका म्हणून न्ही, तेंय जाय. थोडो वेळ आमी कांतारा म्हणया, कित्याक तेज वेंटींग आउट खंय. कित्याक आमचे इमोशन्स आसात तीं पुरा भायर वेतात. जायते पटी व्हडल्यान कांतार म्हणटा आसतना काळजांत आमच्या ताळ्यांत आसली पिड्याक गूण जाता. इट्स अ गूड थिंग, इट हॅज टू बी. देखून खंयचेंय नाका म्हणून न्ही. गितांची फकत गितांची बोबाट पयस करा. संगीत म्हाका नाका. पूण कितें जाय म्हणटा हांगा आयका आतां. नीत उदका भाशेन वाळोव दी. नीत उदका भाशेन वाळोव दी. प्रमाणीकपण थांबानासतना न्हंय भाशेन वळोवन दी. 2 संगती, नीत आनी प्रमाणीकपण. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया.